आतां सभाग्यांनो, तुमकां एक प्रश्न विचारूंक जाता. हांव प्रस्न विचारतां, कशें जाप तांचे कडेन आसत तें कळना. सरदार वल्लभभाई पटेल हे घरमंत्री, तांणी संस्थानां खालसा केलीं. गोंय दमण दीव त्या वेळार कुशीक कित्याक दवरलें? सरदार पटेल पावरफूल मनीस, इतलीं जर मोठी मोठी संस्थानां खालसा केलीं जाल्यार तांणी गोंय दमण दीव कुशीन कित्याक दवरलें? आनी 8 महिने 10 महिने न्ही तांचे मरणा पर्यंत. ही आमची जी पळय बुरावळ आसा, तांकां जर हो प्रश्न विचारीत, हांव जाणा तांचो सट करून जाप येतली, जाप कितें येतली. हांवूय ते रोखडे करूंक सोदताले, पूण नेहरून तांकां आडायले. परत नेहरू गुन्यांवकार. अज्ञान म्हणटा तें हेंच, आनीक इतिहासाचें वाचन नाशिल्ल्यान, इतिहासाची समजणी नाशिल्ल्यान, समजून घेवपाची तयारी नाशिल्ल्यान हें अज्ञान भायर सरता. सरदार वल्लभभाई पटेल घरमंत्री आशिल्ल्यान तांच्या अधिकार क्षेत्राक ती मर्यादा आशिल्ली. गोंय दमण दीवचो प्रश्न ते मर्यादे भितर येनाशिल्लो, तो भायर पडटालो. आनी म्हणून सरदार वल्लभभाई पटेल गोंय दमण दिवाक हात लावंक गेले ना, कारण तांचे अधिकार क्षेत्र नाशिल्लेच ते. आनी तेन्ना लोकशाही सारकी चलताली, लोकशायेची गाडी रुळार आशिल्ली. आज ती निसरल्या. ते विचार करताले, तांकां लोकशाही कशी चलची खबर आशिल्लें, सरकार कशें चलता आनी चलूंक जाय तें खबर आशिल्लें. आनी म्हणून सरदार वल्लभभाई पटेल गोंय दमण दीव मुक्त करपाचे मार्ग वाटेक केन्ना गेले ना.